नमस्कार तुमकां सगल्यांक. म्हजें नांव दामोदर कोरगांवकर आनी आमच्या बरोबर आहा सिटी न्यूज आउट ऑफ बॉक्स आनी हांव आसा गोवा रिपब्लीक 24 तास. प्रेजेंटली हांव आसा ओल्ड गोवा आनी म्हाज्या फाटल्यान तुमकां हांगा दिसता राजेश फळदेसाय जो ओल्ड गोवाचो MLA आसा. आयज तेज्या दारान हांगासर जे एक्सपोजिशन ओल्ड गोवाचे चालू आसा तेजे सगळे वेंडर्स हांगा आयिल्ले आसा. अशें आयकपाक येयलां की तिंकां थोड्यांक पुलिसांनी धरले सुद्दां, थोड्यांक कशें आपलो जीव वांटून ते MLA कडेन येयल्या. आपलो धंदो कसो चलतलो हेज्या फुडें ह्या विचारान हांगासर आतां गर्दी पडलेली आसा. तुमी पळया. घेता रे खंय भितर फाटल्यान न्ही. आज तुम्ही आमचे कुमारजे कॉन्स्टिट्युन्सी MLA राजेश फळदेसाक मेळूंक येयल्या पळय, कितें कारण आहा? आमकां मरे वाटी आमकां पास दिला, पंचायती कडल्यान आमकां पास दिल्या. वाटी विका म्हणून दिवंक ना काय ते आमकां खबर ना, पण आमकां पास सुद्दां दाखयल्यार पुलीस कितें म्हणटा वाटी विकनाका म्हणून. ते पास तुमकां दिला ते वाटी विकपाक दिवंक ना म्हणून आमकां पुलिसांन हें सांगलां. आमकां पुलिसान सुद्दां घेवन गेल्ले, आमकां रायबंदराक व्हरून दवरलेले, आमकां दनपार सुद्दां दवरले, मागीर सोडले. कारण कितें? कारण वाटी विकनाका म्हणटा. तुमच्या कडेन जो पास दिला तो आसा तुमच्या कडेन अवेलेबल? तेजेर कितें म्हणून बरयलेलें पासार? कॅटेगरी बीन कितें बरयलेली आसतली न्ही? फ्लावर आनी कॅन्डल पण बरयला, दाखयता एक हेजेर कॅटेगरी फ्लावर अँड कॅन्डल सेल म्हणून. आनी हे तुमकां सरपंचान दिला? आनी आमी आतांच्यान विकिना, आमकां जातली आतां 30 वर्सां जातली, पण वार्षिक मात विकता आमी. म्हणजे तुम्ही एव्हरी इयर ओल्ड गोवाची जेन्ना फिस्ट आसता तेन्ना देतात? हेच्या मदीं तुमी ना मदीं आसना. फेस्ताकूच येता आमी. म्हणजे नव्यान स्टार्ट जाता पळय 24 तारीखान तेन्नाच्यान स्टार्ट करता. 3 तारीख फेस्त काबार जाता ते लास्ट सुद्दां विकता आमी 3 तारीख. आनी मागीर आमी विकना. मागीर आमचो धंदो आहा ते धंद्याक केला. एक्चुअल रेजिडन्स खंयसरले तुमी? हांगासरले ओल्ड गोवाचे. ओल्ड गोवा. आनी आतां तुमचो डिमांड कितें आसा? काय डिमांड ना, फक्त आमी इतलेंच मागता आमकां गरिबांक वाटी विकूंक दिया आनी काय. आनी ते पुलीस बीन आयलेले तेंच्यांनी कितें अरेस्ट बीन केले? ना अरेस्ट बीन केलें तेंच्यांनी, काय करूंक ना. आमकां बाबा तुमकां अलाउड ना विकपाक, आमकां वयल्यान ऑर्डर येयला तुमकां विकपाक अलाउड ना म्हणून, इतलेंच सांगलें तेंच्यांनी, काय सांगूंक ना. आनी अशी ऑर्डर कोणी पास बीन केला अशें कितें सांगलां? ना अशें काय सांगूंक ना. वयल्यान ऑर्डर येयला म्हणटाले ते आनी काय. तुमकां कितें उलोवंक बीन दिसता? एकूच हें आसा की आमी सगळें सोडून काम धंदो सोडून आमी कालच्यान हांगा एक परमिशना खातीर रावल्ले आसा. एक तर आमकां पंचायतीन कार्ड दिला, ते म्हणटा इनवॅलीड. सो इनवॅलीड आहा लायक वॅलीड करपाचो हे कितें उपाय कितें हे तो तुमचेच कडेन आसा आनी सरकारा कडेन आसा. फक्त आमी सरा कडेन मागता की आमकां परमिशन करचें, कितें तरी हेजें सोल्युशन काडून दिवचें, इतलेंच आनी काय ना. आतां टोटल कितकी जाणां आहात तुमी? आतां आसा तर मोस्टली आमी आतां 300, पण आतां सध्या कमी येयल्ली आसा. थोडी जाणांक धरून व्हेल्ले आसा. 300 म्हणजे तुम्ही 300 काय दोन? टोटल 300 म्हणटा धरूनय नेला. धरून व्हेल्ले आसा. थोड्यांक धरून येल्या, थोड्यांक काल जे विकताले तांकां फुलकारांक धरून नेल्या पुलिसांनी आनी थंय बसयल्या. सकाळी आले ते सांजचे सोडले ते. ओके. आणि थोडे अशें सुद्दां म्हणटा की जेन्ना खंयचो कस्टमर बीन येता तर धांवता म्हणून फाटल्यान हे कितें प्रकरण म्हणून फुलां बीन घेवन अशें कितें आसता? धांवपाचें तशें नासता सर. आमी कितें आसता, जे कोणाक पार्किंग खबर नासता खंय आसता त्या पार्किंग लावंक जाय आसता, आमी तेंचे फुडें हात दाखयता आनी फुडें रावयता आनी तांकां पार्किंग करूंक लायता. बाबा गाडी लावूंक जायना, त्या कशी लावंक जाय कितें, सिस्टमॅटिकली आमी गाडी पार्किंग करता.
पार्किंग करून आम्ही हे करता आणि काय ना आम्ही त्यांचे पार्किंगचे पैसे घेणं काय ना वाती फुला जाय काय विचारता नाका जाल्यार आम्ही फाटी सरता नाले विकता. आता जी तुमची वातींची रेटी बीन आसता न्ही ती कंबायंड रेट आसता काय अशे एकूच रेट आसता? रिजनेबल रेट असता तितून आमकां फक्त 10 रुपया मेळटा. ओके. पोटा पोया हे करपा खातीर आमी 4 सकाळी फुडें येता ते एक 6-7 जायसर आमी वयता. आणि तुमचेर असो आरोप जाता की तुमचे कडेन आनीक बिझनस आहा म्हणून. ना सर बिझनेस म्हटल्यार कितें आसा बिझनेस असा ना म्हणा सगळ्यांचो बिझनेस Business म्हणटा फक्त फेस्ताक 10 दिसा खातीर येता आमी आनी काय ना बिझनेस सगळ्यांचा बिझनेस कामाक वयता आमी. सर तुम्ही एक सांगा की आता म्हाजो एक आसलो क्वेश्चन. आता प्रेजेंटली हांगासर 2 ग्रुप जाले. ओके सर त्या ग्रुपाचो कितें डिफिकल्टी आनी तुमचे म्हणजे कशें कितें म्हणून तुमचे हे जाले? कांयच ना. तो ग्रुप कितें आसता तो डेली हांगाच आसता इगर्जे कडेन आसता. आमी कितें वर्शीक सायबाक देव वयता पळय फेस्त आसता 24 तारखेक तेन्नाच येता आनी ती वार्षिक हांगाच आसता. ती वर्साचे 12 म्हयने हांगा ती फुलां ना विकता. तेंच्या बेश्टे हे करून फायदा ना ती विकता न्हू 12 फक्त वार्षिक पद्दतीन तुमी येता आमी कितके वार्षिक दिसांनी? पद्दतीन येता आनी वार्षिक वयता आमी. आनी एक प्रश्न तुमी आमदारान कितें सांगला तुमकां आतां सरपंचान कितें तरी सांगला? सरपंचान आमकां सांगूंक नासलें आमकां म्हणलें तें फॉर्मां करपाचें आसा आनी कार्ड करपाचें आहा. म्हणून आमी ती फॉर्मां बरोवन दिली येयल्या आनी फॉर्मां बरोवन दिली आनी आयज मेळ्ळें म्हाका कार्ड दिलें तें. पूण आमदारा कडेन कितें उलोवप बीन जाला? ना आमी आमदारा कडेन वचोंक ना आनी फुडें आमी तेन्ना वचत नासलें. आतां हेच फाटी आमकां मातशें आमदार हें जालां. सर तुमचें नांव कितें? गोकुळदास सामंत. तुमचें नांव कितें? लिंगुला माणी. थँक्यू सर.